पावस ओसरा येवनूय अंदू वर्सा भाताचे बरेपैकी पीक जाल्ल्याचे ताळगांवच्या शेतकाऱ्यांनी सांगले। ताळगांवचे शेतकार भाताचे वारे करपाक व्यस्त आसात। पळोवया शेतकाऱ्यांचे म्हणणे। अंदू वर्सा पावसान सामकी उसरा आपली हयनयशी हजेरी दाखयली। बरे पीक येतले काय ना हाचे विशीं शेतकारांक दुबाव पडिल्लो। पिकावळीक मातसो कळाव जालो खरो, पूण खूब बरे भाताचे पीक आयिल्ल्याचे ताळगांवच्या शेतकारांचे म्हणणे। पावस उसरा आयलो, मात उपरांत खूब झडलो। उसरा आनी उपरांत खूब पावस झडून लेगीत अंदू भाताची पिकावळ बरी आयल्या। सरकारा कडल्यान कांय मजत मेळना, मात थळावो आमदार बाबूश आमकां जाय ती मजत करता म्हूण शेतकाऱ्यांनी सांगले। मडगांव कदंबा बस स्टँडाची स्थिती सामकी बाबत जाल्या। 2011 वर्सा तेन्नाचो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन घाल्ली बुनयाद तशी आसा। रिक्षेकार, पायलट आनी प्रवाशांचे सामके हाल जाल्यात। फाटली कितलीशींच वर्सां जाली रस्तो दुरुस्ती, नवी शेड घालची म्हूण रिक्षेकार, पायलट मागतात, पूण कोणूच लक्ष दिना। ह्या रस्त्याची बेगोबेग दुरुस्तीची मागणी सध्या मडगांवकार करतात। काँग्रेसींतल्या फुटीरवादी आमदाराविशीं अपात्रता याचिका दाखल करून लेगीत सुनावणी घेवपाक कळाव केल्ल्यान काँग्रेसीचे फुडारी गिरीश चोडणकार हांणी सर्वोच्च न्यायालयात याचिका दाखल केल्ली। ह्या याचिकेच्या फाटभुंयेर 8 आमदारां सयत सभापती रमेश तवडकार हांकां सर्वोच्च न्यायालयान नोटिश्यो काडल्यात। तशेंच डिसेंबर म्हयन्याच्या पयल्या सप्तका मेरेन ह्या नोटिशींक जाप दिवपाची मुजत दिल्या। ह्या मुजतीन वाड जावची अशें ह्या वेळार न्यायालयान आदेशांत म्हणलां। दिवचल मानांतल्या लाडफे गांवांत बेकायदेशीरपणान चलपी चिरे खाणीचेर दाड घालून चिरे काडपाक लागपी मशिनरी जप्त केली। भरारी पंगडाचे मुखेली आनी दिवचलचे मामलेदार राजाराम परब हांच्या फुडारपणा खाला ही कारवाय केली। चंद्रयान 3च्या यशा उपरांत इस्रोची गगनयान मोहिमेची तयारी चालू आसा। ह्या मोहिमे वरवीं मनशांक अंतराळांत धाडटले अशी माहिती इस्रोचे आदले मुखेली दोतोर के. सिवन हांणी दिली। तो कुंकळे NITच्या 9व्या दीक्षांत सुवाळ्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण उलयलो।
गोंयच्या दर्यादेगांची झीज भरून काडपा खातीर सँड मोटर ह्या डच तंत्रगिन्यानाचो उपेग करतले अशी माहिती पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल हांणी दिल्या। हालींच काब्राल हांच्या अध्यक्षताये पर्यावरण खात्याच्या एका शिष्टमंडळान हॉलंड वचून ह्या तंत्रगिन्यानाची हालींच पळोवणी केली। सँड मोटाराचो उपेग गोंयांतूय करतले, ताचे खातीर डिसेंबर म्हयन्यांत हॉलंडच्या शास्त्रज्ञांक गोंयच्या दर्यादेगांचो अभ्यास करपा खातीर आपयतले अशी माहिती मंत्री निलेश काब्राल हांणी दिल्या। नावेलीचो मनोहर पर्रीकर इंडोर स्टेडियम हो राष्ट्रीय खेळा सर्तीच्या आयोजना खातीर सज्ज जाला। बारीक सारीक कामां उरल्यात, 21 तारखे मेरेन पुराय जातली अशी माहिती खेळा मंत्री गोविंद गावडेन दिली। राष्ट्रीय खेळा सर्तींच्या फाटभुंयेर शेनवारा नावेलच्या मनोहर पर्रीकर इंडोर स्टेडियमाची पळोवणी केल्या उपरांत मंत्री उलयतालो। मायनिंग सीझन सुरू जावपाचो आसा, ट्रकवाल्यांनी परत आपल्या मागण्यां खातीर बसका घेवपाक सुरवात केल्या। ग्रीन टॅक्साचो विशय, डिझेलाचे रेटीचो विशय आनी साबार विशयांचेर दक्षिण गोंयच्या मायनिंग ट्रकवाल्यांची सांग्यार बसका जाली। गांजाचो वेव्हार करपी बायणाच्या एका तरणाट्याक मुरगांव पुलिशेन अटक केला। आदिल शेख ह्या 26 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्या कडल्यान 800 ग्राम गांजो पुलिशेन जप्त केला। ह्या गांजाचे मोल 80,000 रुपया इतके आसा। हे विशीं पुलीस फुडलो तपास करतात। आता पळोवया कलेच्या निर्मितीन नाविन्याचो सोद लावपी सुबोध केरकराचो हो खासा व्हिडिओ।
संजीवनी साखर कारखान्यात इथेनॉल प्रकल्प सुरू करपा खातीर प्रस्ताव मागयल्यात. थळावो आमदार तशेंच समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. इथेनॉल प्रकल्प सुरू करपा खातीर मुख्यमंत्र्या वांगडा 30 बसका घेतल्यो. हे बसकेन संजीवनी साखर कारखान्याच्या जाग्यारूच इथेनॉल प्रकल्प हाडपा खातीर सकारात्मक निर्णय जाल्ल्याचे मंत्री सुभाषान सांगले. गोंयांत जावपी 37व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तीच्या टॉर्च रॅली खातीर वर्ल्ड चॅम्पियन जॅव्हलिन थ्रोवर नीरज चोप्रा येतलो अशी घोशणा खेळां मंत्री गोविंद गावडेन केली. राष्ट्रीय खेळां सर्तींच्या फाटभुंयेर शेनवारा नावेलच्या मनोहर पर्रीकर इंडोर स्टेडियमाची पळोवणी केल्या उपरांत मंत्र्यान ही घोशणा केली. ज्येष्ठ नागरिकांक कदंबा बसीन हाफ तिकेट मेळटा, पूण खाजगी बसीन प्रवास करतना ज्येष्ठ नागरिकांक ही सुविधा लागू पडना. तेन्ना खाजगी बसींनी लेगीत हाफ तिकेट मेळची अशी मागणी ज्येष्ठ नागरिकांनी केल्या. IIT प्रकल्पा खातीर रिवणा थळाव्यांचो येवकार. IIT जायत जाल्यार तरणाट्यांक रोजगाराच्यो संदी मेळटल्यो. ते भायर सांगे मालाचे उदरगती खातीरूय ताचो उपेग जातलो म्हूण थळावे सांगतात. पयलीं लोलया, काणकोणा, उपरांत सांग्यार, उपरांत सत्तरी आनी आतां परतून सांग्यार असो गोंयचे प्रस्तावीत IITचो आतां मेरेनचो प्रवास. आतां सरकारान रिवणा IIT खातीर 11 लाख चौखण मीटर जमीन अधिसूचीत केल्या. वचत थंय थळाव्यांनी IIT खातीर विरोध केला, मात आतां एक खोशयेची गजाल म्हळ्यार सांग्यार रिवणाचे हे नवे सुवातीर IIT खातीर थळाव्यांचो येवकार. रिवणा पंचायतीची सरपंच वैशाली नाईक म्हणटा पंचायत मंडळाचो IIT खातीर पुराय तेंको आसा. सांग्यार रिवणा सद्याक तरी थळाव्यांनी पंचायत प्रतिनिधींचो IITक येवकार आसा. निदान आतां तरी IIT प्रकल्प हांगा जावप गरजेचें आसा, नाजाल्यार परत म्हाज्या मागल्या अशी परिस्थिती जावपाची. गोमंतक टीव्हीन व्यथा मांडिल्ले दिवचले मालांतल्या नानोडे गांवचे सत्यवती पर्येकार हे गरीब बायलेक घर दुरुस्ती खातीर आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटयेन आर्थीक मजत केली. सत्यवतीक मुख्यमंत्री रिलीफ फंडांतल्यानूय मजत मेळोवन दिवपाचें दोतोर शेटयेन आश्वासन दिलां. दिवचल मालांतले नानोडे गांवची ही सत्यवती पर्येकार. 8 दिसां पयलीं नेटाच्या वाऱ्या सयत तिच्या घराच्या पाक्याची मोडतोड जाल्ली. तिचे हे परिस्थितीचेर गोमंतक टीव्हीन रिपोर्ट केल्लो तेन्ना तिणेन आर्थीक आदाराची मागणी केल्ली. तिचे हे मागणीची दखल घेत दिवचलचो थळावो आमदार चंद्रकांत शेटयेन तिका आर्थीक मजत केली. मुख्यमंत्री रिलीफ फंडांतल्यानूय तिका आर्थीक मजत मेळोवन दिवपाचें आश्वासन दोतोर शेटयेन दिलां.
सत्तरी मालांतल्या शेतकऱ्यांनी रोजांचे मळे फुलयल्यात. वाळपय विभागीय शेतकी खात्याच्या मार्गदर्शनाखाला शेतकऱ्यांनी रोजांचे पीक घेतला. आता दसरो लागीं पावलो. लोकांनी या तळाव्या शेतकऱ्यांकडल्यान रोजां विकत घेवन तांकां थंयचे थंय मार्केट दिवचें म्हूण शेतकी कार्यालयाचें आवाहन. फाटल्या 4 वर्सां सावन सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतले 40 शेतकार रोजां रोयतात. अंदूय शेतकारांनी व्हडा प्रमाणांत रोजांची यशस्वी लागवड केल्या. कुमटळ आनी सावड्डेचे हे रोजांचे मळे. शेतकी खातें दर वर्सा रोजांच्यो बियो दिता. सादारण जुलय वा ऑगस्टान रोजांची लागवड करतात. दसरो लागीं पावता म्हणसर रोजां फुलपाक लागतात. दसऱ्याचे 2 दीस आनी दिवाळे कडेन रोजांक चड मागणी आनी खप आसता म्हूण हे शेतकार सांगतात. राज्याच्या 7 मालांतल्या नुस्तेमारांच्या घरांचे सर्वेक्षण DGPS पद्दतीन करपाचो निर्णय गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणान घेतला. DGPS सर्वेक्षणां खाजगी एजन्सी मार्फत जातली. हाचे खातीर दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणान निविदा मागयल्या. बार्देस, फोंड्या, पेडण्यां, तिसवाडी, साश्ट, काणकोण आनी मुरगांव ह्या मालांत सर्वेक्षण जातले. दरेकी माला खातीर वेगवेगळ्यो एजन्सी आसतल्यो. वॉर्डा प्रमाण सर्वेक्षण करचे पडटले. खंयच्याय वॉर्डान नुस्तेमारांची कितली घरां आसात ताची म्हायती ह्या सर्वे उपरांत मेळटली, अशें GCZMAचे वांगडी सचीव डॉ. लेविन्सन मार्टीन हांणी सांगलें. ओडिशाचे जगन्नाथपुरी देवळांत जानेवारीच्यान थारायिल्लो ड्रेस कोड घालून वचपाक मेळटले. पिजिल्ल्यो जीन्स, स्लीवलेस कुर्ते, हाफ पॅन्ट, शॉर्ट्स अशे कपडे घालून येवप्यांक देवळांत प्रवेश दिवचे नात. देवळाचे धोरण उपसमितीचे बसकेंत हो निर्णय घेतला. पूण देवळांत कसले कपडे घालचे हाचेर आजून निर्णय जावंक ना. देवळाचो मान आनी पवित्रताय तिगोवन दवरप ही आमची जापसालदारकी अशें जगन्नाथ देवूळ वेवस्थापनाच्या मुखेल्यान सांगलें. देखून 1 जानेवारी 2024 सावन ड्रेस कोडाचे खरपणान पालन करतले. देवळाच्या सिंगद्वारांत तैनात सुरक्षा दळ आनी देवळाचे प्रतिहारी सेवक तांचेर नदर दवरतले. मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, राजस्थान, मिझोरम आणि तेलंगण या 5 राज्यांच्या विधानसभा वेंचणुकांची तारीख जाहीर झाली. या 5 राज्यांच्या वेंचणुकेचे आबेळतोल 3 डिसेंबराक जातले. ही सर्त कोणाक फुटता ताचे कडेन पुराय देशाचे लक्ष लागून आसतले. केंद्रीय वेंचणूक आयोगान दिल्लींत जाल्ले पत्रकार परिशदेन वेंचणुकांच्यो तारखो जाहीर केल्यो. मध्य प्रदेशांत 17 नोव्हेंबर, छत्तीसगडांत 7 आनी 17 नोव्हेंबर अशी 2 पावंड्यांनी, राजस्थानांत 23 नोव्हेंबर, मिझोरमांत 7 नोव्हेंबर आणि तेलंगणांत 30 नोव्हेंबराक मतदान जातले. या 5 राज्यांत 16 कोटी परस चड मतदार आसात. 669 जाग्यांचेर मतदान जातले. 60 लाख युवा मतदार पयलेच फावट मतदान करतले. मतदाना खातीर नोंदणी करप्यां मदीं बायलांचो आंकडो चड आसा. खण ब्लॉकांच्या ऑनलायन पावणेक गोवा फावंडेशनान हरकत घेतला. सर्वोच्च न्यायालयाच्या निर्देशाप्रमाण ही पावणी जायना. हे पावणेंत आर्थीक गैरकारबार सुरू आशिल्ल्याचो आरोपूय गोवा फावंडेशनान केला. ताका लागून पावणेच्या खण मालाची येरादारी आडयात अशें पत्र गोवा फावंडेशनान खण संचालकाक बरयलां.
नोटबंदी वेळार लोकांच्या हातांत आयिल्ल्यो 2000 रुपयांच्यो नोटी आतां आदल्या काळांत खंय तरी शेणटल्यो. सरकारान त्यो वापरांतल्यान काडून घेतल्यात. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन लोकांक 7 ऑक्टोबर मेरेन बँकां कडल्यान 2000च्यो नोटी बदलपाक वेळ दिल्लो. जर तुमकां अजुनूय नोटी बदलपाक मेळूंक ना जाल्यार भिवपाची गरज ना. तुमी अजुनूय देशांतल्या 19 शारांनी 2000च्यो नोटी बदलपाक शकतात. देशांतल्या 19 शारांनी आरबीआयची प्रादेशीक कार्यालयां आसात. अहमदाबाद, बंगळुरू, बेलापूर, भोपाळ, भुवनेश्वर, चंदीगड, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपूर, जम्मू, कानपूर, कोलकाता, लखनौ, मुंबय, नागपूर, नवी दिल्ली, पाटणा आनी तिरुवनंतपुरम लोकांनी आपल्यो 2000 रुपयाच्यो नोटी ह्या शारांनी बदलूं येता. हमास ह्या आतंकवादी गटान इस्रायलाचेर हल्लो केल्या उपरांत इस्रायलचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांणी तांचेर परतो वार केला. ह्या बनांकूळ झुजांत गाझा आनी वेस्ट बँक हांगच्या 700 परस चड लोकांक मरण आयलां, जाल्यार इस्रायलान 1200 परस चड नागरिकांक मरण आयलां. इस्रायलाच्या प्रधानमंत्र्यान उक्तेपणान आव्हान दिलां, झुजाची सुरवात हमासान केल्या पूण ते आमी सोंपयतले. मजगतीं जायते देश इस्रायलाक तेंको दिवपा खातीर देंवल्यात. ह्या देशांमदीं अमेरिका, युनायटेड किंगडम, इटली, जर्मनी आनी फ्रांस हांचो आस्पाव आसा. हमासाच्या हल्ल्याचो खर निशेध करून इस्रायला वांगडा रावपाचें ह्या देशांनी थारायलां. व्हायट हावसान हे विशीं लेखी निवेदन जारी केलां. हमास सारकिल्ल्या आतंकवादी संघटनांक आमी सोंसून घेवचे नात, तांकां काबार करप गरजेचें आशिल्ल्याचें ह्या निवेदनांत म्हणलां. परदेशांत वचपाक विजा आनी पासपोर्ट ह्या दोगांची गरज आसता, पूण कांय देश अशे आसात जंय भारतीय नागरिकांक फकत पासपोर्टाच्या मजतीन वचूंक मेळटा. तुमी फकत पासपोर्टाच्या मजतीन ह्या देशांत पावपाक शकतात. विजा ऑन अरायव्हलची सेवा घेवपाक शकतात. जाणून घेयात त्या देशांची नांवां. तुमी 30 दिसां खातीर विजा बगर सेशल्साक वचपाक शकतात. तेच प्रमाण नेपाळाक, भूतानाक तशेंच हाँगकाँग, मॉन्सेरात, बार्बाडोस, डॉमिनिक, ग्रेनाड, हैती, एल साल्वाडोर, कतार, मॉरिशस, मालदीव, स्वालबार्ड, श्रीलंका, इंडोनेशिया, थायलंड, सेंट लुझिया, न्यू बेटान आनी सार्बियान ह्या देशांनी भोंवताना खूब जतनाय घेवची पडटा. पयलीं विजा घेवपाची गरज नासली तरी विमानतळार पावतकच विजा घेवचो पडटा. हाचे वांगडाच विजा ऑन अरायव्हल मेळोवपा खातीर तुमकां विजा ऑन अरायव्हल फी भरची पडटा. तुमकां विजा मेळिल्ल्या दिसा प्रमाण तितले दीस तुमकां थंय रावपाक मेळटा. सध्या वाडत आशिल्ले सायबर गुन्यांव लक्षांत घेवन केंद्रीय गृह मंत्रालयान व्हडलो निर्णय घेतला. भारत आतां सायबर हल्ल्या आड झुजपाची तयारी करता. हे खातीर केंद्र सरकारान सायबर कमांडोचो पंगड स्थापन करपाचो निर्णय घेतला. तातूंत राज्य आनी केंद्र शासीत प्रदेशांच्या पुलीस दळांचे तशेंच केंद्रीय पुलीस संघटनांच्या कर्मचाऱ्यांचो आस्पाव आसतलो. गृह मंत्रालयान पत्र बरोवन राज्य आनी केंद्रीय प्रदेशांनी सगळ्या पुलीस दळां मदल्या 10 योग्य सायबर कमांडो वेंचून काडपाक सांगला. सायबर कमांडो पंगड हो पुलीस संघटनेचो भाग आसतलो. तातूंत IT सुरक्षा आनी डिजिटल फॉरेन्सिक मळार जाणकार आनी पात्रताय आशिल्ले कमांडो आसतले. राज्य, केंद्रशासीत प्रदेश आनी केंद्रीय पुलीस संघटनांतल्यान घेतिल्ले प्रशिक्षीत पुलीस कर्मचारी आसतले. गोवा कोंकणी अकादेमीच्या ग्रंथालयांत कोंकणी, मराठी, हिंदी, इंग्लीश पुस्तकांचो व्हडलो संग्रह आसा. सगळ्या वाचकांक संग्रहाचो लाभ जावचो म्हूण ग्रंथालयान वाचकां खातीर वांगडीपद दिवप सुरू केलां. तेन्ना विद्यार्थ्यांनी, शिक्षकांनी आनी लेखकांनी ताचो लाभ घेवचो अशी विनवणी अकादेमीन केल्या. ग्रंथालय वांगडीपद फॉर्म वेबसायटीचेर आनी ग्रंथालयांत उपलब्ध आसा. फॉर्म भरून अकादेमीच्या कार्यालयान दिवचे पडटले. वांगडा पासपोर्ट आकाराचे 2 फोटो, आधार कार्डाची प्रत आनी वांगडी पदा खातीर फी 200 रुपया फारीक करची पडटली. फॉर्म भरल्या उपरांत मेंबरशीप कार्ड अकादेमी तेच दिसा दितली. अकादेमीचे कार्यालय BSNL बिल्डिंग, 5वो माळो, पाटो प्लाझा, पणजी, गोंय हांगासर आसा. अदीक म्हायती खातीर अकादेमीच्या फोनाचेर संपर्क कसो करचो अशें कळीत केलां.